Firstly, I would like to thank our ZP for putting up the pavers. खूब गरजेचें आशिल्लें कित्या कारणान लोकांक खूब त्रास जाताले. सो आज पेवर्स घालून हांगा सगळें क्लीन जातलें आनी बरें लोकांकूय बरें पॉसिबल जातलें बरें भोंवपाक करपाक. मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो 20 वर्सांचो पयलीं हे टायल्स घातलेले आनी ते सारके पिड्यार जाल्ले लोकांक वयर चडोवंक पण त्रास जाताले. सो ते बेगीन फॉलोअप करून हो प्रोसिजर केलो आनी कंप्लीट करून आयज हे आमी काम स्टार्ट करता. आयज आमी कोर्तालीम चवथ ह्या वाड्यान आसा आनी ह्या वाड्यान आयज फुरसा कडेन आमी पेवर्स घालपाचें हें केलां ZP फंडांतल्यान आनी तेचो एस्टिमेट 5 लाख आसा. आनी ह्या फुरसा कडेन फेस्त करता लोक टेस्ट करता मागणी करता आनी ह्या फुरसा कडेन बरें क्लीन जावचें म्हणून हांव ते पेवर्स आहा ते सारके पिड्ड्यार जाल्यार लोकांक जायते प्रॉब्लम्स जाता म्हणून तेंच्यांनी एक हें केलें म्हाका सांगलें हिंगा पेवर्स घाल म्हणून पेवर्स पंच मेंबरांनी हें केलें आनी आतां हें ते ZP लेवलाचेर ते आतां घालपाक हें केलें. आनी वयर पासून जायतीं वयर घरां आसा तीं घरां वयर चडपाक तांकां स्लीप जाता त्रास जाताय. सो ताका लागून ते पेवर्स घालून हें करपाक लागून हें काम घेतलेलें आसा. म्हणजे खूब लोकांनी डिमांड केलेलो पेवर घालपाक आनी तिणी ते रोखडेच तें आयकलें आनी 5 लाखाचो प्रोजेक्ट तेणी सँक्शन करून आयज पेवर घालता आनी तिणी सांगलें तशें 2 विका मध्ये सोंपतलें. तेच भाशेन आनी थोड्याच दिसांनी हेच करपा वाड्यान एक 10 लाखाचो प्रोजेक्ट मॅडम थंय घालची आसा. हांव सांगपाक सोदतां की सगळे प्रोजेक्ट ती काबार करतली जिणे ती मनान घेतले जितले लोकांनी पळय ते प्रपोजल दिले तितले तेणी कोणाय भाशेन आपले इन्फ्लुयन्स करून आमदाराचो सपोर्ट घेवन तेणी सगळे प्रोजेक्ट अप्रूव केले आसा सँक्शन केले आसा आनी ते आतां थोडे करून ते आमी काम चालू जातलें. हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तुमकां तर बरो ZP जाय जाल्यार मेर्शेन वाजा सारकी ZP तुमी निवडून हाडपा जाय जी कामां करता आनी एक बरें तिका प्लस पॉयंट म्हणजे आमदार तिच्या वांगडा आसा आनी ताका लागून सगळीं कामां तिची जाता. सो हेजे फुडें सुद्दां जेन्ना ZP इलेक्शन येतलें जाल्यार म्हजी जाली पर्सनल विनंती आसा की असलो कॅन्डिडेट मेर्शेन वाजा सारको कॅन्डिडेट आमी परतून निवडून हाडपा जाय जाल्यार जायती उदरगत हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युशन जातली जायती सुदारणां हे कॉन्स्टिट्युशन जातली.